विचाराच्या मरण पावो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमचे सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगल पावणी भयणीनो, आयचे हे मीस भिटयता इथन फर्नांडीस. आयज ताचो जल्माचो दीस आमी मागुया. देवान ताचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. गॉड ब्लेस हिम विथ गुड हेल्थ. ते भाशेन एल्स्टन दिनीजाचे पासत आमी सांत मागुया. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया सोल्स ऑफ द फॅमिली ऑफ रेनी. तेजे फॅमिलीचे आत्म्या पासत देवान तांच्या आत्म्याची काकलूत करूं. तांकां सगल्यांक सुर्गीचें सूख फावो जावंक. तेच भाशेन आमी मागुया आत्म्या पासत. वी प्रे फॉर ऑल दी सोल्स. पीटर फर्नांडीस आनी लुइजा डायस, कायतानो फर्नांडीस, सबॅस्टिना फर्नांडीस आनी एंजेलिना रॉड्रिगीस, फ्लोरियानो रॉड्रिगीस, रॉक फिलिप रॉड्रिगीस, पायटी रॉड्रिगीस, एडवर्ड वाज, वॅली वाज, कायतान डिकॉस्टा, झेवियर डिकॉस्टा, एमेरिसियन कार्डोजो, रायमंड कार्डोजो, डेजिडोरियो कोरेया, तेरेझिना कोरेया आनी ओलिव्हिया कोरेया. ह्या मिसांत आमी मागुया देवान सगल्यांक तांच्या आत्म्याची काकलूत करूं. तांची सगळीं पातकां दोन तांकां सुर्गीचें सूख फावो जावंक. मोगाळ पावणी भयणीनो, ह्या पवित्र रितींत फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजान खोरी दूख धरून मोडया. हांव पातकी सोर्ग पोतयला देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूत कोर, सुमिया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमिया काकूत कोर. सुमिया काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या देण्यान आमकां सोडवण मेळटा आनी आमी तुजी आपणालोली भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर, तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी बाबार्थ दवरता देखून कोरी स्वतंत्रताय आनी सासणाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कोर म्हूण मागता. आमचे सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलेलें पयलें चिटी वेलें वाचप. म्हज्या प्रितीवंत भावा भयणांनो, कुड्ड्या देवाची पुजा सामकीच सोडून दियात. तो तुमकां अक्कल आसा म्हूण समजून हांव तुमचे लागीं उलयतां. हांव तुमकां कितें सांगता तें तुमी चिंतून पळयात. आमी आशिर्वाद घालता त्या आशिर्वादाचे पिवण पात्र क्रिस्ताचें रोगोत कोडे आमचो संबंद करता न्हय. आनी आमी मोठाव तो उंडो क्रिस्ताचे कुडी लागीं आमचो संबंद करता न्हय. एकूच उंडो देखून आमी जोरूय जायतीं जाणां तरूय एकूच कूड जाता. कित्याक आमी सगळीं तेच एकाच उंड्यांत वांटो घेता. कुडी प्रमाणे इस्रायल पोरजेचेर नदर मारात. योदनाचे बलिदानाचे खात ती वेदीचेर संबंदांत भितर सरनात. पूण हांव कितें सांगूंक सोदतां, कुड्ड्या देवाक भेटयलेल्या खाणांक कसलो तरी मोल आसा म्हूण, वो तेंच कुड्ड्या देवाक कसलेय तरी मोल आसा म्हूण ना की ना. पूण म्हजो अर्थ असो,
ज्यो योद्न ओन बाळती भेटयता ते देंवचाराक भेटयता आनी न्हय देवाक. तुमी देंवचाराच्या संबंदान भितर सोल्लीं म्हाका नाका. तुमी देंवचाराची भागीदार जाल्लीं म्हाका नाका. सुम्याचें पिवण पात्र आमी देंवचाराच्या बरोबर देंवचाराच्या पात्रांतल्यान तुमचे बरोबर पिवंक जायना. सोम्याच्या जेवणा मेजार आमी देंवचाराच्या मेजार बरोबर तुमच्यान बसूंक जायना. आमी सोम्यांक चाळोवंक सोदता कितें? देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतलें सोरेस्परा. दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतलें सोरेस्परा. सोरेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां, कसो म्हूण हांव ताका फारीक कोत्तलों. सोरेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र उबारतलों. दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतलें सोरेस्परा. सोरेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान भेटयतलें. सोबे माजार सोगले ताजे पोरजे मुखार सोरेस्पराक केलेल्यो आंगवण्यो पाळटल्यो. दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतलें सोरेस्परा. उद्गार. सोरेस्पराक जय जय. कोण म्हजो मोग कोत्ता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप तांचो मोग करतलो आनी तांचे थंय येतलें आनी तांचें सवें तिकाण करतलें. सोरेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू आपल्या शिसांक म्हणटालो, बरें झाड वायट फळ दीत शेना, न्हय म्हूण वायट झाड बरें फळ दीत शेना. ताच्या फळा पोरमोणे दर एका झाडाक ओळखूंक येता. खांटेरींक आंजेरी जाल्लीं आनी सोरांठ्याक दाखो जाल्ल्यो कोणें काडल्यात? बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भांडारांतलें बरें काडून दाखयता. वायट मनीस आपल्या वायट भांडारांतलें वायट काडून दाखयता. तर बरोन ओत्तोल्ल्या काळजांतलें तोंड उलयता. म्हाका तुमी सायबा सायबा कित्याक म्हणटात आनी हांव सांगता तें करिनात? म्हजेशी येता, म्हजें उतर आयकता आनी त्या पोरमोणे चलता तो दर एक मनीस कोणा सारको तें सांगता. घर बांदतल्या एका मनशा सारको तो. ताणें खोळ खोळ खणून खोडपाचेर बुन्याद मारली. आवरायलें तेन्ना त्या घराचेर लोट मारलो, पूण तें आलोवंक जालें ना, कित्याक तें घट बांदलोलें. आनी जो कोण आयकता पूण कांयच करिना तो बुन्याद मारिनासतना आपलें घर दोत्तोरे बरोबर बांदतल्या मनशा सारको. आवळ येवन ताचेर लोट मारिना फुडें तें मोडलें आनी केदें व्हडलें गोरटान ताचें जालें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाल भावनी भयणीनू, एक पावटी एक वस्तोरी हांगासर आमच्या कॉपेलांत आयली आनी म्हणूंक लागली तिच्या जिवितांत जे जे कोस्ट आसले ते, द स्ट्रगल्स, द हार्डशिप्स, द प्रॉब्लम्स सगळें ती सांगूंक लागली. आनी म्हणूंक लागली, फादर कितले कडेन हांव गेली, हांगासर गेली, थंयसर गेली, ह्या ब्रदराशी, त्या फादराशी, हिंगा थिंगा हिंगा थिंगा, हे सायबिणीशी, त्या सायबीण, हुंयची सायबीण मागीर ना आनी हुंयची. खंय आसा आमचो भावार्थ
वेर इज आवर फेथ. हाचें पयलें वाचपान बागेवन पावलू आमकां म्हणटा व्हेरी व्हेरी ब्युटिफूल वर्ड्स. कितें म्हणटा तो? कुड्ड्या देवांची पुजा सामकीच सोडून दियात. जायतीं जाणां आमी अजून लेगून कुड्ड्या देवांची आमी पुजा कोत्ता. आजकालची भुरगीं लेगून पांयांक कितें बांदतात, काडे आनी आहा तें कितें दिश्ट म्हणटात. भुरग्यांक काजोळ लायतात, दिश्ट म्हणटात. वेर इज माय फेथ इज अ क्वेश्चन आय नीड टू आस्क माय सेल्फ. कोणाचेर म्हजो बावर? म्हज्या देवाचेर वा ह्या वस्तूंचेर? देवाचेर वा ह्या कुड्ड्या देवांचेर? कोश्ट येयले आमी धांवली आनी हूंय धांवली, दुसऱ्या कुड्ड्या देवांची धांवली. कितें मेवता? कांय मेवना. उलटा आमचेर जायते आनीक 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 त्रास येतात. वेर इज माय फेथ? त्या पासत जेजू म्हणटा आयच्या शुभ वर्तमानांत व्हेरी व्हेरी नायसली, व्हेरी स्ट्रॉंग वर्ड्स. जेजू कोते कितें म्हणटा न्हू? बऱ्या झाडांक बरीं फळां येतलीं, वायट झाडांक बरीं फळां येतलीं ना. इट वील नॉट कम. सो डिपेंड्स एवरीथींग ऑन हाव यू लिव युअर लायफ. तुमी येतात म्हणटा म्हाका दोनया सोमयार, यू से लॉर्ड लॉर्ड, पूण तुमची काळजां आनी हूंय आसात. हांव सांगता ते तुमी करिनात. म्हजेर बावर दवरिनात, बापाचेर बावर दवरिनात, पूण आनी देवांचेर, कुड्ड्या देवांचेर आमी बावर दवरतात. व्हेरी व्हेरी डीप लेसन फॉर अस. जेन्ना आमी अशें कोत्ता मोगाल भावनी भयणीनो, आवर फेथ इज नॉट स्ट्रॉंग. कित्याक आमची फावंडेशन, आमचो धर्माचो फावंडेशन जो आसा तो घोट ना, स्ट्रॉंग ना. कित्याक इट इज नॉट बिल्ट डीप. इट इज नॉट बिल्ट डीप. कालीच आमी आयकिल्लें, हांवें म्हणलोलें कितें तें देवाचें उतर. इट्स लायक द वर्ड ऑफ गॉड, लायक अ कोकनट. हे नाल्लाचे भाशेन ते नाल भायली कात काडूंक जाय, मागीर आनी कितें मेवता? कोट्टी. ती कोट्टी फोडल्यारूच आमकां तें फळ मेवता. ते भाशेन देवाचें उतर, आमची बुन्याद, इट शूड गो डीप. अनलेस इट गोज डीप देर वील बी नो ट्रान्सफॉर्मेशन इन माय लायफ. वयल्या वयर म्हजो बावार्थ ऑन द सर्फेस. मोगाल भावनी भयणीनो, जेजूची उतरां आमच्या काळजांत घालुया, आमची बुन्याद स्ट्रॉंग बांदुया. आमच्या कुटुंबांत देवाक पयलो स्वाद, पयलो जागो दिवया. तो सांगता ते प्रमाणे आमी आमचें जिवीत जिवुया. तुझ्या पोविंदोळ्या मुखार बापा एकूच ओंडो दवर. जेजू निर्मळ भुरगो तुजो, उण्या भितर लिपतात कोणयो. तशी जेजू सगळें सगळीं किरकोळ पापकी भुरगीं तुजी, गोवाच्यो कोणयो आमी. उदकाचे नेमे आमी. जेजूचे साने आमी. जेजूचे साने आमी. मोगाल भावनी भयणीनो, हे आमचें बलिदान देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तूं खरें भक्तीची आनी शांतीची जोर. तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दी सोकोर. आनी ह्या पवित्र गुटांत वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजांची आमी जावंक निर्मी. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं.
आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा, सोर्फ आनी सोर्फताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमताव, जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टाव, तीर बोरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक ओत्रेकताव. देखून आतां देवदूत आनी भोक्ता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचे बोगसोणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. तिसरो जबाब घेवन बावर्ताचो गूट परगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलो आमकां समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची कापलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. आंकवार मारये, देवाची माये सांगाती, तिच्या पती भाग्यवंत जुसे, भाग्यवंत दोर्मृता आनी सोर्फकाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयलां, तेंच प्रार्थना काळजांत ताव बापाक आमी उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारार जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणांत पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सावस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओत्रेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय.
कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगान काळजांत हांव एकामेकाक देवाची शांती दिवया. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो देव. देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत भोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जशें मेरू व्हांवते जोरीक ताणयता तसो देवा ओत्मो म्हजो तुका लालयता. देवाक म्हज्या जिवाच्या देवाक ताणयला म्हजो ओत्मो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा जिव्या देवा, तुज्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुज्या भावार्थ्यांक तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय. तुज्या मोगाच्या पुताचें ओमळीक मांस रोगोत घेवन ह्या बोव वर्त्या देण्यांचो आमी चड आनी चड फळ काडूं आनी सासनाक ताच्या जिविताची भागीदारां जावंक पावूं. हो उपकार आमी मागतां आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Saibeni, Amen tuji oskot boni, Gota dige mai amka, Dusha diran sambal soda, Gurbe boret saibeni, Amen tuji oskot boni, Gota dige Ducha diran sambal soda, Ducha